Hello, myself Rakshana Gawande and my project partner name Saisha Naik. We are the students of the first year BMS of Gomantak Ayurved Mahavidyalaya and Research Center, Shiroda Goa. Today, we are going to present a small topic on a ringworm as a non-lecture PV project. Ringworm. Introduction. Ringworm, also known as dermatophosis, is a common fungal infection of the skin, scalp, or nails. So, here are the some symptoms of the ringworms. It is circular or a ring-shaped rash with a raised skin, redness and inflammations, itching or a burning, cracked, scalpy, or a peeling skin. So, here we present a small skit which reflects the causes, symptoms, and precautions. Good morning, doctor. Good morning. सांग कितें प्रॉब्लम आहा तुमकां? म्हाका न्हू 8 दीस जाले हांगासर खाज येता बोटां मदीं आनी ते रेडीश शे जाला आनी ते स्प्रेड जायत आसा. दाखय पळय. बरें स्प्रेड जाला ते. केन्नाच्यान जालें तुमकां हें? 8 दीस जाले. 8 दीस जाले. हें न्हू फंगल इन्फेक्शन आहे. लायक अशें न्हू रिंगवॉर्म्स म्हणटा तेका. चड सिरियस बीन तशें कांय ना काय सिरियस ना. इट्स एब्सोल्युटली क्युरेबल. काय तेजें काय व्हडलेशें हें ना. तेका न्हू आमी लायक टेरेस पर्पसीस म्हणटा आनी आयुर्वेदिकान तेका डड्रू म्हणटा कळ्ळें. जेका नॉर्मल भाशेन आमी रिंगवॉर्म्स म्हणटा. आतां रिंगवॉर्म्स म्हणल्यार चितून हांवें येवपा लायक ते वॉर्म्सां बीन खातीर कितें जाता तें आमचें कितें सांग फंगल इन्फेक्शन कळ्ळें. हेच्या पयलीं बी तुका केन्ना जातालें असं असलें? ना म्हाका फर्स्ट टायम जाला आनी हांव समजलें ते एलर्जी म्हणून सो हांवें एलर्जीची क्रीम लायिल्ली. एलर्जीची क्रीम लायिल्ली तुवें? ना एलर्जीची क्रीम ना चलपाना तें. तशें खूब कॉमन आसा लायक हेचे काय व्हडलेशें अशें कितें सिरियस बी कितेंच ना कळ्ळें तुका. आनी लायक हे अशें बिगिनर स्प्रेड जाता म्हणजे अशें कोणाची इन्फेक्टेड पर्सन बी आहा पळय तेजे जर तूं कॉन्टेक्टान बीन लागले जाल्यार आनी कितें जाता तेका जाल्यार समजा ते आपणाक स्प्रेड जाता कळ्ळें. आनी तूं अशें हालीं बी कितें लायक डायटान तूं अशें खावप बी अशें खूब भायलें बी खाता लायक अशें तेलकट दिसांनी मातशें हांवें भायलें फास्ट फूड चड खावप जाता. फास्ट फूड तूं ऑयली फूड्स बीन चड जाता कळ्ळें. तेका लागून सुद्दां स्प्रेड जाता. आनी अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदिकान ते तुजे ते विशेश जाले ते दोशास पित्त आनी कफ दोशास कळ्ळें. जशें हें न्हू अशें खूब स्प्रेडूय बी तसो खूब बेगीन जाता. अशें तुका घाम बी चड बी येता? हय येता म्हाका. आनी हांव जे फ्लॅटान रावता पळय न्हू थंय खूब गरमी जाता. गरमी जाता सो तेका लागून ते लायक बेगिना खाज बी येवन थंयसर थंय जावन ते रॅशीस जावन ते खूब फास्ट तुजे ते स्प्रेड जाले. पोटाचेरूच जाल्यार काय आनी कबड्डी पाटान बी जाल्लेलें आसा? ना आनी खंय जावना. आनी खंयच जावना तुका फक्त जाल्यार पोटाच कडेन जालां. कित्याक आमकां मातशे प्रिकॉशन्स घे म्हणजे चॅकअप कर एकदां फूल बॉडी स्वताची कर. कित्याक खूब चान्सीस आसता मुगो की लायक अशें थाकेन बीन जावपाक म्हणजे अशें लायक घाम बीन सारको लागता पळय आतां खंयचो हांगा जाल्लो आसा थोड्यांना खाकेन जाता थोड्यांक चेस्ट लायनीन कडेन जाता म्हणजे घाम बीन उरता न्ही तो परत थोड्यांक इनर थायज मानीक अशें गळ्या कडेन बीन अशें जाता गो कळ्ळें. सो लायक मातशे प्रिकॉशन्स घे की बाबा तो आनी इतक्याकूच जाला न्हू सो लायक तितक्याकूच तो उरपाक म्हणजे बेश्टो तो आनी खंय स्प्रेड बीन जाता सो लायक मागीर खूब हें जातालें तें. सो प्रिकॉशन्स घे तेका कळ्ळें. आनी घरान बी कोणाक बीन अशें जाल्लेलें आसा? ना म्हाकाच जाला. घरान कोणाक जावना ना कळ्ळें. ओके सो घरांतल्यांका वचून मातशें प्रिकॉशन्सान हें कर म्हणजे अशें तुजी वस्तू झप करून कोणाक दिवं नाका म्हणजे लायक फॉर एक्झाम्पल टॉवेल्स बी पळय तशें कोणाक झप करून वापरपाक बी दिनाका कळ्ळें. तुजे कपडे बिपडे धाकट्या भयणीक बीन दिवपाक खूब हें आसता लायक कपडे बिपडे सो मातशें ते अवॉयड कर की बाबा दुसऱ्यांक दिवपाक बिवपाक कळ्ळें. सो तुका घरच्यांकाय ना आनी कपडे पाटाकूच स्प्रेड जावंक ना. घरान बी अशें पेटे बिटे बी अशें पोसल्यात कुत्रे माजरां बी तशीं? ना तसलें कांयच ना. अशें शेजाऱ्यांगेर बी कोणागेर बी अशें पेटे बिटे बी आसत लायक अशें तूं टच बी करता तेंकां? आसा पूण हांव वचना टच करपाक. टच करपाक कितें जाणां मुगो खूब चान्स आसता की लायक तेंच्यार वचूनच जावंक शकता म्हणजे अशें कुत्र्या माजरांक घुसून तेंची अशी पॅची फर आसता मुगो तेंच्या खातीरूच ते मे बी आपल्या मनशाक ते जावंक शकता मे बी हेतून गो कळ्ळें. सो तेंच्या पसून मातशें पयस कळ्ळें म्हणजे हे मातशें सामकें अशें क्योर जायसर मुगो तेंचे पसून अशें थिंग्स. आनी
तूं अशें कितें सोशलान बी अशें तूं वयता बी लायक इन जिम्स बी जिमान वयता वर्कआउट करपाक जिमान वयता सो थंयसर तूं अशें लायक कॅर घे गो की लायक तूं तुजे टॉयल्स तूं दुसऱ्या कोणाक शेअर करिना आनी शक्यतो दुसऱ्यांच्या कोणाचे ती वापरी बी नाका कळ्ळें आनी ते इक्विपमेंट्स मातशे हायजेनिकान हें कर आनी इतके सगळे प्रिकॉशन्स घे म्हणजे आतां मातशें किंवा जशें कित्याक बेगिना जावंक शकता तो आनीक स्प्रेड आनी तूं दुसऱ्याक करूंक शकता स्प्रेड बी ते कळ्ळें ओके डॉक्टर आनी कितें प्रिकॉशन्स आसा आणि तेका प्रिकॉशन्स लूज कपडे घाल म्हणजे जसं घाम बी साडून बी उठपाना अशें कॉटनचे कपडे बी घाल जेवणा बाबतींत तूं अशें मातशें स्पायसीस ऑयली फर्मेंटेड फूड्स बी आसा फास्ट फूड बी तसले ते मातशें कमी कर म्हणजे ते सगळे निवळ आसत सामके क्युरेबल जायसर ते आनी हितून कपडे हे ते इतके तूं प्रिकॉशन्स तूं घे कळ्ळें आनी तुका आतां हे दिता मेडिसिन्स दिता आनी हे सगळे फॉलो करचे कितें प्रिकॉशन्स तुका सांगना पळय खाण्या बाबतींत कितें प्रिकॉशन्स जे जेवणा बाबतींत बी ते सगळे बी हे सगळे वखदां दिता ती घे थँक्यू डॉक्टर हांव रेग्युलरली फॉलो करतलें ते It's like tulsi. We are using the tulsi leaf juice along with the common salt, local applications. So other things like chakramardha, one plant is chakramardha, the ringworm plant, that leaf juice or the seed paste applied locally. And another is Cassia alata, that is dadrugni, that is meant for that. The leaf or the seed paste, local application should be useful. Then another is Justimadhu Quath, the decoction of Justimadhu, Gaglicia, glabra or licorice to be applied locally. Likewise some other plants also there to use. Neem decoctions, neem decoction local application, or sometimes the leaf oil, neem oil along with the turmeric local application is also beneficial effects. Then some drugs like Polasa. Polasa means that Butia monsperma, Indian quinum. That seed paste also local application getting beneficial effects. So many other drugs also there to subside these things. But main thing is to avoid the contact of the infected persons. This is the solution. So many classical medicines also mentioned, Kumi Kuthar Ras, Mirangadi, Loho, like drugs are there, combinations are there, that is also effective in these conditions.